झेवियर ग्रासियस तो एक्स सरपंच आणि करंट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर ऑफ आगासाई कॉन्फरेरिया आयज आमच्या आक्षिकारांची व्हडली परब सांती साक्रामेंताची. सो तूं कितें मॅसेज दिवंक सोदता आमच्या आक्षिकारांक गोंयांत आनी आख्या संवसाराक शिंपडले तांकां? आयज आमचें व्हड फेस्त, व्हडली परब सातीच साक्रामेंताची. आनी हांव सगल्यांक हांगासर आसलेल्यांक, भायर परदेसांत आसलेल्यांक, आख्ख्या संवसाराक आमचे आक्षिकार आसात तांकां सगल्यांक ही खुशालकायेची परब आवडेता. आनीक जेजू लागीं मागता तांकां सगल्यांक आनी तांचे फामिलींक बरी साऊद भलायकी ह्या परदेसांत ते आसात तांकां जेजून आनी सायबीण मायन तांकां दिवची. आनी हांगाय आसलेल्यांक सगल्यांक दुयेंत पिडेंत आसलेले हॉस्पिटलांत आसात. आमचो भाव कॉलिन कश्टावता हॉस्पिटलांत, ताकाय सातीच साक्रामेंतान जेजून हात लावचो आनी ताका उबो करचो म्हूण मागता. आनी सगल्यांताय मागता ताचे पासत मागात आनी ताका हें दुसरें जिवीत जेजून फावो करचें म्हणून मागचें. आनीक आमचें आयज सगल्यांक ही व्हडली फेस्ताची परब आनी एक पुरुमेताचें फेस्त म्हणून हें आमी मनयता. आनी सगल्यांक आनीक फावट आक्षिकारांक आनीक आक्षीच्या भायल्याय लोकांक ही सातीच साक्रामेंताची परब हांव आवडेता. थँक्यू. झेवियर, सिन्स यू आर पार्ट ऑफ द चर्च कॉन्फरेरिया न्हू, आतां सद्याक आमच्या चर्चीन जायतो वाव चलता, चर्चीचें काम चलता, ताजे वयर तूं कितें सांगशी? म्हणजे लेटस्ट इन्फॉर्मेशन तुका कडेन कितें आहा पळय तें वाव खूंय पावलो आमचो? आमच्या फिरग्योजोचो वावर सुरू केल्लो आसा. सगलो हो वावर तुमच्याच हातांनी हो वावर सुरू जाला. जायतो फायनान्शियली सपोर्ट आमच्या हांगचे लोक, गोंयांत लोक आसात तांचोय, तशेंच परदेसांत जायते कडेन लोक आसात हांगा थंयसर, तांणी सगल्यांनी आदार दिवन हो फिरगोजीचो वावर फुडें गेल्लो आसा. आनीक आयज आमच्या फिरगोचे पोत्री जावं पयलींची पोत्री जी आसली, जे ट्रस्ट वयर आसले ते पेड्ड्यार जाल्ले, कित्याक जायत्या वर्सांचें काम तें आसलें. 1980-85 वर्सांनी हें रिपेर आमी आतां परतून करतात, रिप्लेस करतात. आमचो पादविगार जो फादर विन्संट लेयतांव हो एक अखंड सारको कडेकांठ म्हणूंक जाता फादर, ताणें हो वावर ताबडतोब हे फिरगोजेन भितर सदांच हो वावराचेर नदर मारून हो वावर फुडें घेतलो. हांव ताकाय शाबासकी आनी पोरगी दिता ह्या वावरा खातीर. आनी हो वावर सोंपोवपाक जायतो तो वावुरता आनी जायतो मागणी करता. आनी आमकांय सगल्या लोकांक हे मागण्यांत हो वावर दवरपाक आमकां शिकयता. आनी ह्याच मागण्यांनी आयज पासून पावस पडपाचो जो आसलो तो पावस लागून बंद जालो. हांव देवाक आर्गां दितां, दिनवासतां. आनी हिंगा वावर करतल्यांक सगल्यांक कमिटी जावं दुसरे आमचे भाव हांगासर वावुरतात ह्या वावरा खातीर, जावं विक्टर, जावं आवीत, जावं एंटणी, हे हांगासर दोगोस घेवन वावुरतात सगळे. तांकांय हांव एक बरी सावध भलायकी तांकां मागता. कित्याक हो वावर फुडें व्हरपाक जायतें काम करचें पडटा, जायतें पळोवचें पडटा. जायते इंजिनियर हांगासर आसात, जायते लेबर आसात. तांकांय देवान बरी सावध आनी भलायकी दिवची म्हणून आयच्या फेस्ताचे परबीचे दिसा तांचे पासून हांव मागता. देव बरें. थँक्यू एंड एन्जॉय द रेस्ट ऑफ द डे. थँक्यू.